नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. एक डेमोक्रेटीक सिस्टम आसता आनी ते डेमोक्रेटीक सिस्टमीन इलेक्शन हो एक म्हत्वाचो भाग आसता. आनी इलेक्शन जेन्ना म्हणटा तेन्ना इलेक्शन कमिशन आसूं नी, पॉलिटिकल पार्टीज आसूं नी, ह्या सगळ्यांचे जे एकमेका बद्दलचे रिएक्शन्स असतात किंवा एकमेका बद्दलचे विचार असता ते समांतर पद्दतीन वयचे पडटा. पण एक दीस इलेक्शन कमिशन समजा वेगळें वागलें किंवा एखाद्या पॉलिटिकल लिडराक लागून वेगळ्या पद्दतीची डिसिजनां खंय तरी जालीं जाल्यार त्या दिसा निश्चितपणान डेमोक्रेटीक सिस्टम आसा पळय न्ही ताका खंय तरी तडो वयता. अशाच प्रकारचो एक मुद्दो पणजी मतदारसंघात जालो आनी एका टायमार एकदम साधारणपणे 28 BLO बदलले. आणि हे जेन्ना बदलले त्या टायमार सगळ्यांच्योच भुंयो उंचावल्यो. हे नेमकें चल्लां तें कितें आनी कोणाक लागून आनी कोणाक सहकार्य करपाक लागून हें जालां अशा प्रकारचो एक मुद्दो हें जालो. आनी हें सगळें जें आसा पळय हें उक्ताडाचेर येयलें. आनी हें उक्ताडाचेर कित्याक आयलें तर ह्या संदर्भात एक जागृत नागरीक आसूं न्ही, सोशल सेक्टरांतलो एक बरो मनीस आसूं न्ही, पॉलिटिकल क्षेत्रांतलो एक मनीस जो ह्या सगळ्या सिस्टमीच्या बरोबर आसलो आनी सरकारी सेवेंतलो एक उच्च पदा वयलो ऑफिसर आसलो, ते बाब एल्विश गोम्स आयज आमच्या बरोबर आसात. तांच्या कडसून आमी जाणून घेवया नेमके हो प्रकार कितें जालो आनी हो प्रकार आज खंयच्या स्तराचेर आसा, खंयच्या लेवलचेर आसा. एल्विश बाब तुमचें स्वागत आसा. देव बरें करूं. एक सांगात, पणजी मतदारसंघान ह्या BLOंक लागून येदो व्हडलो बोवाळ जालो, नेमको हो प्रकार कितें जालो आनी ह्या प्रकारान सहभाग आसा पळय तो कोणाचो आसलो आनी तो कित्याक लागून आसलो? हो बोवाळ असोच जालो. कोणें सुरवातीक तरी अशें चिंतूंक ना, हांवें सुद्दां चिंतूंक ना की असो हो येदो मोठो प्रकार जायत म्हणून. आतां कोणा खातीर आसलो, कित्याक आसलो ते मागीर उलोवया. तो नंतरचो प्रश्न. आतां कसो जालो ती सुरवात सांगता पळय. ही म्हज्या मुखार एक ऑर्डर आसा. ही ऑर्डर काडली डेप्युटी कलेक्टरान, म्हणजे तो ताका ERO म्हणटा, इलेक्ट्रोल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर. ताच्या सकयल एक ERO आसता, असिस्टंट इलेक्ट्रोल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर ऑफ द रँक ऑफ मामलतदार. आतां ही ऑर्डर काडली अपॉइंटमेंट ऑफ बूथ लेवल ऑफिसर्स फॉर 11 पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी. हातून कितें जालें, पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सीन 30 आसा, 30तले 28 ताणें अपॉइंट केले. अपॉइंट केले म्हणल्यार आसा तांकां खंय घातले ताचे कांय उल्लेख करूंक नासलो. जेन्ना हे म्हजे कडेन पावले मे म्हयन्यान सुरवातेक, तेन्ना हांवें 2 मिनटां भितर ही ऑर्डरीन पळयलें. अशें ऑर्डर वाचताच म्हाका कळ्ळें की हे जे ऑफिसर इनवॉल्ड आसा, जावं तो मामलतदार, जावं तो डेप्युटी कलेक्टर, जावं तो कलेक्टर, तांचेर कोणाचो तरी असो दबाव आसलो आनी त्या दबावाचेर प्रेशराचेर काम करताले ते म्हाका क्लियरली दिसलें हितूंतल्यान. आतां लोक म्हणटाले आनी तुमी म्हणटाले कशें काय. पळया, 28 मार्च 2025 कलेक्टर अप्रुवल दिता की अशी ऑर्डर काड BLO न्यू घालपाची. 28 मार्चाक दिवचे पयलीं फायल मूव जाली आसतली. कोणें मामलतदारान मूव केलं, डेप्युटी कलेक्टरान मागीर ते फुडें केलं आनी मागीर कलेक्टराक घातला बाबा आमकां हाजो अप्रुवल दी. ताणें 28 मार्चाक दिल्या उपरांत पयलीं कितें घडलें तें आमकां खबर ना. 28 मार्चाच्या उपरांत 17 एप्रिलाक ही ऑर्डर येता, सायटींग अप्रुवल इज कन्वेड बाय द कलेक्टर आनी आमी अशी ऑर्डर काडटा म्हणून. 17 ते दीस जाले आनी हे 4 म्हणजे 21 दिसांनी अप्रुवल मेळ्ळ्या उपरांत ऑर्डर येता. 21 दिसांचो येदो मोठो गॅप. पयलींच तुका दाखयता की ते ऑफिसर ही ऑर्डर काडूंक सोदना. विचारता तांकां डेली बेसीस, काड रे, कित्याक काडूंक ना रे, काडटा काडूंक ना, कित्याक काडटा. इतले दीस गेले. मागीर 17 एप्रिलाक जेन्ना ऑर्डर भायर सरली ती मामलतदार ऑफिसान पावता 30 एप्रील, म्हणजे हांगा 14 दीस लागना. कित्याक पणजे तुमी कलेक्टर ऑफिसान गेले जाल्यार मामलतदार आनी हे थंयच बसता आनी मतदारसंघय थंयच आसा आनी मतदारसंघय थंयच आसा. त्याच बिल्डिंगे भितर 14 दीस लागता डेप्युटी कलेक्टर मामलतदाराक पावपाक. आनी मागीर मामलतदाराक पावल्या उपरांत ही ऑर्डर त्या BLOंक सर्व जाली आसतली आनी ती मागीर मे म्हयन्यान भायर पावली. मे म्हयन्यान भायर पावल्या उपरांत मातशें मिडियाचेर हांवें रेज केल्लो विशय, पण म्हाका कळ्ळें की हें तितलें सोंपें ना. म्हणून म्हाका इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक लेटर बरोवची पडली की हें हांव हाजेर ऑब्जेक्शन घेना, इतलें सांगलें. पूण पॉलिसी कितें, एकाच मतदारसंघान हें कशें घडटा. गोंयांत आसा 40 मतदारसंघ, तर बाकी 39 मतदारसंघांनी कितें जालां हाजेर जेन्ना हांवें दाद मागली तेन्ना मागीर ताणें CEOक धाडलें हांगा आनी ताजे कडेन चवकशी मागली.
CEO ऑफिसान परत कलेक्टराक लेटर बरयली नंबर 1, रिमायंडर नंबर 1, रिमायंडर नंबर 2 आणि रिमायंडर नंबर 3 म्हणजे अशें एकूण 4 लेटरी गेल्यो. थंय आनीक सस्पिशन वाडलें, दुबाव आनीक वाडलो. कित्याक हे आतां कलेक्टर ऑफिस रिप्लाय करिना. सो फायनली म्हाका 11 जूनाक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जाहीरपणी सांगचें पडलें कितें चल्लां तें. मिडिया समोर येवचो पडलो आनी कितें तें सांगचें पडलें. आनी त्या दिसाक बरेचशे मिडियाय अटेंड जाले आनी तेन्ना तें सगळें मॅटर भायर पावलें आनी नॅशनल लेवलाचेर पावलें महादेव भाऊ. फर्स्ट टायम हें अशें मॅटर नॅशनल लेवलाचेर पावलें आनी तें गाजलें. आतां नॅशनल लेवलाचेर पावपाक कारणूय ताका असलें आनी तें कारण म्हणल्यार व्हेरी सिंपल. तें कारण म्हणल्यार एक पळय हो 9 जूनाक, कित्याक म्हजें प्रेस कॉन्फरन्स 11 जूनाक, 9 जूनाक हो एक 7 जूनाक हो लेख भायर सरलो, मॅच फिक्सिंग महाराष्ट्रा म्हणून. हय, रिटन बाय मिस्टर राहुल गांधी. आनी तातूंत एक हांवें आतां पळय हायलायट केला. तातूंत तो कितें म्हणटा, इन्फ्लेट द वोटर रजिस्टर विथ फेक वोटर्स. सो महाराष्ट्रान अशें इन्फ्लेट वोटर रजिस्टर कोणाक भलत्यांकूच भरून वोटर रोल जो वाडलो आनी 41 लोक एक्स्ट्रा वाडले महाराष्ट्रान आनी ताचो परिणाम मागीर रिजल्ट दुसरोच जालो. 41 लाख लोक वाडले. आनी म्हणलें आतां जर पणजे जर हें सक्सीड जालें, आतां कितें चल्लां तें, जाल्यार ते वोटर वाडयत रावतले आनी मागीर गोंयचो फुडार भलतेच कोण तरी. म्हणजे महाराष्ट्रातलो मॉडल हांगा येवं शकता काय कितें, हो एक भंय आसलो. आतां तेजे एक मुद्दो आसा हांगासर. म्हाका एक सांगात, अशें कितें जालें म्हणून एका टायमार 30तले 28 BLO बदलचे पडल्याचें कारण कितें? बरो प्रश्न आसा. हेजें कारण हांवें तांचेच कडेन मागलां आनी आजून म्हाका जे कॉरस्पॉन्डन्स आयला ताजेर एक आमचो CEO ऑफिस पळय आहा, ताणें खरेंच बरें काम केलें. पूण म्हाका एकच समजना की जेन्ना CEO DO ऑफिसाक बरयता तेन्ना खरें म्हणजे लायटनींग स्पिडीचेर रिप्लाय वचूंक जाय. बिकॉज दीस इज इलेक्शन मॅटर, ती तुमची रेग्युलर ड्युटी न्ही. तरी पण खूब दीस काडले DO ऑफिसान तें हें करपाक. आनी जेन्ना लास्ट लेटर पळय आयली, आज 3 वरां पर्यंत तुमी जर आमकां रिपोर्ट धाडिना जाल्यार हें मॅटर आमकां इलेक्शन कमिशनाक सांगचें पडटलें आनी कंप्लेन घालची पडटली. त्याच दिसाक म्हाका दिसता कलेक्टरान इमिजिएटली फाटीं फुडें पळयनासतना, कित्याक तो तेन्नाच जॉयन जालो म्हणटा न्यू कलेक्टर, ताणें फाटीं फुडें पळयनासतना ऑर्डर शूड बी केप्ट इन अबेयन्स आनी मागीरचें कितें आहा तें पळोवया. म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन मागीर तें सुरू जालें, तें फुडें गेलें, नाजाल्यार तें वचचेंच नासलें. बरें, हांगासर आनी एक मुद्दो आसा. जेन्ना डेफिनेटली 28 BLO एका टायमार बदलपाक सोदता पळय, तेन्ना कोणाचें तरी कितें तरी इंटेन्शन आसतलें आनी तें बी पॉलिटिकल गेन आसा पळय, अशेंच इंटेन्शन आसतलें, बेश्टें काय आसचें ना. बरें, हें सगळें केल्याच्या नंतर ताचो फायदो कोणाक जावंक शकता? हे पळय, ही ऑर्डर हांवें एनेक्स करून जेन्ना इलेक्शन कमिशनाक बरयल्लें पळय तेन्ना हांव तें सांगता तुमकां. Replacement of 28 out of 30 BLOs and that too only in Panaji constituency in Goa raises suspicion that external influence has been exerted by someone in the political establishment and as such does not seem to serve any public interest. Full stop. The present MLA of Panaji is the revenue minister in the government. Full stop. The collector, deputy collector as well as Mamladar otherwise report to the revenue department under the state's revenue code. हेजेर तुमकां कळपाक जाय. हें इतकें हें केल्याच्या नंतर इनपुट्स दिले, आतां इन्व्हेस्टिगेशन काम तांचें. हें वाचल्याच्या नंतर गजाल क्लियर जाली की हाचो फायदो कोणाक मेळूं शकता, तो कोणाक तरी मेळपाचो आसलो. आनी म्हाका एक कितें आसता, एक इन्व्हेस्टिगेशनाक आदार करपाक तुजे कडेन कितलें मटेरियल आसा तें तुवें हाडचें पडटा. सो आय हॅव पूट दीस की बाबा हे मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, कलेक्टर अंडर रेव्हेन्यू कोड ते ताका लागता आनी तो पणजेचो MLA. आतां ताकाच बेनिफीट करपाक जाय तें हांव तुका सांगना. दॅट इज द पार्ट ऑफ द इन्व्हेस्टिगेशन. हें कशें घडलें आनी नांवां जी रिप्लेस करपाक दिलीं, हीं जीं नांवां ही आतां कोणें सजेस्ट केलीं? खंयच्यान तुमकां सपनां पडलीं हींच नांवां येवपाक जाय म्हणून 28? बरें, तांकां जेंकां काडले पळय तांकां कित्याक काडले तेजें कारण आसूंक जाय न्ही? कांय ना, कांयच ताजेर उल्लेखच करूंक ना न्हू. ही पळय ऑर्डर काडल्या तेन्ना अशी येवपाक जाय आसली की पयलींचे जे BLO आसा दे हॅव टू रिपोर्ट बॅक टू देअर रिस्पेक्टीव फॉर्मेशन्स. अशें तें कांयच म्हणूंक ना तितून. म्हणजे गोंधळ वाडलो. म्हणजे हांगासर आनी एक गजाल आसा, म्हणजे पॉलिटिशियन ह्या लेवला पर्यंत वचूं शकता. जी सिस्टम आसा पळय ती आमी आमकां जाय त्या पद्दतीन डॅमेज करतले, आमकां जाय त्या पद्दतीची सिस्टम आमी हाडटले आनी आमी निवडून येतले, ही मानसिकता तयार जाल्या काय म्हणटा अशें दिसपाक लागलां. पूण गोंयान जो हो आतां एटेम्प्ट जाल्लो तो इलेक्शन कमिशनान वेळार म्हणजे आमी मुखार सरले म्हणून ते मातशें ताका ब्रेक पडलो. ना जाल्यार जर आमी मुखार सरनासले हो प्रयोग सक्सेसफूल जावपाचो आनीक वोटर लिस्ट पणजेचें आनीक वाडपाचें आनीक हांगा सक्सेस जाल्या उपरांत त्या बाकीच्या 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तसो प्रयोग करून कितें तरी करपाक शकतले आसले. म्हणजे एक
ट्रेंड तयार जाला कशें म्हणून की खंयच्याय लेवलचेर वचोन आमकां इलेक्शनां जिखूंक जाय. रायट. आणि ह्या संदर्भात लोकांच्या मनात आता सस्पिशन म्हणजे लोकूय संशयान पळोवंक लागल्या हे नेमकें चल्लां तें कितें काय म्हणून. आज हांगासून मातशें वेगळें पळयत आसतना तुमी आतां उल्लेख केलो महाराष्ट्राचो. महाराष्ट्रांत 41 लाख लोक म्हणजे वोटर वाडले आणि राहुल गांधीन हें उघडपणान हें केलें. आजूय लोकांक एक डावट आसा आणि तो खंय नॅशनल लेवलचेर किंवा अन्य स्टेटींनी एक डावट हें केलो वयता. खंयचो तो की दिल्लीचें इलेक्शन कशें जालें काय म्हणून एक आसा, हरियाणाचें इलेक्शन कशें जालें काय म्हणून आनी ताच्या नंतर आत्तां जें जालें महाराष्ट्राचें इलेक्शन तें कशें जालें काय म्हणून. पूण हांगासर एक म्हाका सांगात, तुमी इलेक्शन कमिशना कडेन धांव घेतली, तांकां बरोवचें पडलें. महाराष्ट्रान हे सगळे ज्यो गजाली जाल्यो पळय थंय इलेक्शन कमिशनाक तेजी जाणीव नासली अशें जावं शकता काय म्हणून. ना, तें कितें जालें, लोकां मदीं जागृताय आसूंक जाय आसली. आतां आमकां वेळार हें आतां आर्टिकल ताचें वाचून आनी हांगा एक घडणूक घडली ती मोरलेस कोइन्सायड जालें. सो तेन्ना म्हाका आनीकय दुबाव पडलो की बाबा वोटर लिस्ट थंय जर वाडोवन अशें इन्फ्लेट करून जर रिजल्ट दुसरेच जाले जाल्यार हांगा व्हडलो वेळ लागचो ना आनी ते आमकां क्लियर एक नॅक्सस मेळ्ळो अशें जावंक शकता म्हणून. पूण एक बरी गोश्ट जाली की इलेक्शन कमिशनान एक्शन घेतलें आनी हें जावंक दिवंक ना. आनी जेन्ना म्हाका कलेक्टरान आपयलो, म्हाका लेटर आयली की टू असिस्ट इन द इन्वेस्टिगेशन, तेन्ना हांवें सांगलें आय एम नॉट अगेन्स्ट द ऑर्डर इशूड बाय यू बट आय एम ओनली अगेन्स्ट द नॉन म्हणजे हे पॉलिसी, नॉन स्पेलिंग आउट ऑफ द पॉलिसी. तुमी पॉलिसी भायर काडा, कितें तुमची पॉलिसी म्हणटा. तुमी 39 कॉन्स्टिट्युन्सीन करूंक ना जाल्यार ताजी पयली जबाब दिया, ताजो जबाब दिया कित्याक करूंक ना तें. इतल्याचेर ह्याच धोरणाचेर. आतां फुडलो एक विशय कितें आसा, इलेक्शन हे आतां रिप्लेसमेंट नांवां दिलीं ती कशी काय तुमी काडली, कोणें काडली. कित्याक तितून कॉन्ट्रॅक्ट वर्करूय आसा. कॉन्ट्रॅक्ट वर्कराक सेपपणी तितून तसो घालूंक जायना. कॉन्ट्रॅक्ट म्हणल्यार कितें, तो केन्नाय डिच्यू दिवन वचूंक शकता आनी ताका कंडक्ट रूल लागना, ताका कसलेच ताचेर मर्याद ना. तो कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा, तो कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. तो कॉन्ट्रॅक्ट टर्मिनेट करून तो नाच जावंक शकता. मागीर कितें करपाचें हे पळय. हे आमकां दिसता हें बारीकशें काम म्हणून, BLO करता काय ERO करता काय डेप्युटी कलेक्टर करता, पूण हाजेर बॅरिंग पळय आसा, हेजें बॅरिंग पळय गोंयच्या फुडाराचेर आसा. मागीर तें स्कॅम्सां म्हणा. आतां काल रिपोर्ट आसा की 100 कोटी TCP डिपार्टमेंटान गोंयच्या सरकाराक लॉस केले म्हणून, एकट्यान कोर्टान दाव मारला. आनी मागीर तुमी म्हणटा हाय रायज बिल्डिंगां येता, मागीर म्हणटा हांगा नेपाली भरल्या. अरे तुमी डिमांड नासतना बाकीच्या भायल्यांचो डिमांड तुमी हें करून तुमी जाय तशें हें बांदता आनी लोक आयले उपरांत तांकां सर्वीस दिवपाक लोक येता न्ही, भायल्यान लोक येता. पूण नेपाली आयले जाल्यार तांकां वोटर करूंक जाय म्हणून अशें खंयच ना न्ही. हांव फाल्यां जर नेपालाक गेलो जाल्यार हांव वोटर जावंक शकता. तो काम करपाक आयला न्ही, ताणें कामच करपाचें न्हू. तांकां सुद्दां गरज नासतना हे लोक जबरदस्तीनी तांची नांवां एड करपाचो प्रयत्न करता. म्हजे कडेन हांगा एक पेज आसा आनी तातूंतल्यान पणजेचीच एक पेज आसा, तेजें आडनांवूच बहादूर आनी आडनांवूच नेपाली. सो दीज आर व्हेरी रेलेवंट इश्यूज. सो अशें जर वोटर लिस्ट वाडून तुमी जर जिखोवंक सोदता जाल्यार इलेक्शनांनी घेवन कसलोच फायदो ना. म्हणजे हे गजाली एक जाता भितून सत्तेन असलेले लोक जे आसा पळय तो पावराचो मिसयूज करता. ती यंत्रणा ते वेटीच धरता आनी आपणाक जाय तें करता. आतां हांगासर कशें आसा, तुमी विरोधी पक्षांतले आसात, काँग्रेस पक्षाशी संबंदीत आसा, काँग्रेस विरोधान आसा. हें सगळें पळयल्याच्या नंतर काँग्रेस जागी जालें आनी तेज्या फुडें वचून बाबा हेज्या फुडें वचून जावंक जायना आनी हें जालें जाल्यार तें थारोवंक जाय, अशा प्रकारचें कितें हें आसा काँग्रेसी कडेन. आतां हांव काँग्रेसूच, सो जें हांव उलयतां तें काँग्रेस उलयता अशें म्हणपाक हरकत ना. सो जागे जाले अशें धरया. पूण ताचे पयलीं हांव एक सांगता, इलेक्शन संबंदीत जे ऑफिसर आसा ते बाकी ड्युटी करूं कसली, पूण जेन्ना इलेक्शनाची ड्युटी करता तांकां सरकार लागना. आनी जे ऑफिसरांक जर हें चिंतलें की आपूण इलेक्शन ड्युटी करता ती आपूण इन्सुलेट करून आपल्याक फ्रॉम द गव्हर्मेंट ड्युटी करीत, हें अशें घडोवंक शकना. ब्युरोक्रेसीचो, गोंयच्या ब्युरोक्रेसीचो हेड चीफ सेक्रेटरी, सगळ्यांक खबर आसा. आतां ताणें जर स्ट्रिक्टली जर मनान घेतलें की इलेक्शना संबंदीत आपूण खंयच्याच ऑफिसराक कशें जाय तशें करूंक दिवचो ना, कोणाचोय प्रेशर येवं आनी कितें जावं, जाल्यार हें सगळें शिस्तीन चलतलें. दुर्दैवान गोंयांत चीफ सेक्रेटरी मेळटाय तेय तसलेच मेळटा, ते आपूण फक्त आपलेच जागे सोदूंक भोंवता, शेतांनी घरां खंय आसा तीं पळोवंक भोंवता आनीक आपलीच केस आपुणूच कन्वर्शन करता. आनीक असले जर तुमकां चीफ सेक्रेटरी मेळ्ळे जाल्यार तुका आनी फुडार कितें आसा अशें उदाहरण गोंयांत जालें न्ही, गोंयांत जालें, ट्रान्सफर करचो पडलो. तेंच म्हणटा हांव. म्हणून आज गोंयकारांनी सामकें चिंतूंक जाय, अरे तुज्या वोटाचो व्हॅल्यू उरला काय ना. तूं फक्त गोंयकारपण म्हणूनच उरतलो. आज तुज्या वोटाचो व्हॅल्यू सामको हाफ जावन पडला.
हांव क्वॉर्टर म्हणटालो म्हण काल एकटो फ्रेंड म्हणपा लागलो सध्या तरी हाफ जाला म्हणून. क्वॉर्टर म्हणू नाका, क्वॉर्टराचो अर्थ वेगळो जाता. करेक्ट. सो ते क्वॉर्टर घेवन आमी क्वॉर्टर जायत, पूण हाफ जाला. सो हें जर गंभीरतायेन सिरियसली जर पळयलें जाल्यार फुडाराक गोंयकाराच्या वोटाक व्हॅल्यू आसचो ना. सो हें जावच्या पयलींच कितें तरी मेजर्स घेवचे पडटले. म्हणजे खंय तरी वोटर आसा पळय, तो गोंयकार आसा पळय, तो जागो जावचो पडटलो. आनी जेका वोटाची आपले व्हॅल्यू खबर आहा पळय तेणी तर निश्चितपणान जागो जावचो पडटलो. पूण हांगा एक सगळ्यान व्हडलो म्हत्वाचो मुद्दो आसा, आनी तो मुद्दो खंयचो आसा, हे सगळे गिमिक्स करता. आपणाक जाय त्या पद्दतीन खंय तरी वोट वाडयता, आपणाक जाय त्या पद्दतीन निवडून येता, तेन्ना डेमोक्रेटीक सिस्टमीक तेजी बाधा पावना. येस, ऑफकोर्स. ही डेमोक्रेसी जी आसा ती आमचे पुर्वजांनी झुजून घेतलेली डेमोक्रेसी. तांकां खूब 200 वर्सां त्रास काडचे पडले. ताजेहून चड गोंयान त्रास काडचे पडले. गोंयान जेन्ना आमकां दिसलें की इंडियन डेमोक्रेसी चल्ल्या ती आमी आपणायली आनी सगळे डेमोक्रेटीक फंक्शनान आमी आतां त्या टायमार आंबेडकर जावं गांधी जावं आनी कोण तेन्नाचे लिडर जे आशिल्ले नेहरू, ताणें हे सगळे विचार करून ही डेमोक्रेसी एक सिव्हिलायज नेशन जी बाकीची राष्ट्रां चलताली ते भशेन मनशाक फ्रिडम आसचो, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन, थॉट आनी कितें म्हणटा ते वेवसाय करपाक सगळें कोर्ट आसचे, तुका संरक्षण आसचें, तुजे ह्युमन रायट्स प्रोटेक्ट जावचे, ह्या धोरणाचेर आमी हो देश उबारलो न्ही. आनी ते कॉन्स्टिट्यूशन त्या पद्दतीन तयार जालें. त्या पद्दतीन तयार जालें. आनी सामाजीक न्याय सगळ्यान म्हत्वाचो. सामाजीक न्याय हें चड म्हत्वाचें. आज इनजस्टीस म्हणटा, अजून इनजस्टीस चालूच आसा. तर इतलें आसतना हे जर अश्यो घडामोडी जाल्यो आनी अशें जर घडबंगलां जालीं जाल्यार ती डेमोक्रेटीक सेटअप हालतलीच न्ही. डेमोक्रेटीक सिस्टमूच उरची ना, कांयच उरची ना. आनी म्हणून मागीर जॉब स्कॅम जातले, कंटिन्यू जातले, आतां जाताच. मागीर तुजे स्मार्ट सिटी स्कॅम म्हणून जातले, लँड स्कॅम जातले, मागीर लँड स्कॅम जातले, करप्शन जातले, SIT बेश्टे नांवाक बसयतले आनी टायमपास करतले. आनी गोंयकाराच्या पांयच्या पोंदाची जमीनच ना जातली आनी गोंयकारांक उबो रावपाक मेळचें ना. एक बरें दिसलें की तुमी खंय तरी हांगासर आवाज उठयलो आनी ते सिस्टमीक सारकें करपाचो प्रयत्न केलो. पूण एक गजाल आसा, हो मुद्दो आवर्जून मुद्दाम सांगचो पडटा. जेन्ना इलेक्शन कमिशनाचो विशय येता पळय आनी मुद्दो येता तेन्ना 2017च्या इलेक्शनाक म्हापसा मतदारसंघाचे बॅलट बॉक्स फोडले, ते हाडून भायर उडयले. बॅलट पेपर आहा ते कोण तरी उखल्लो आनी घेवन पळलो. जालें, अपोजिशनांतले लोक आसा तेंच्यानी थंय बोवाळ घातलो, सगळ्यो गोश्टी केल्यो. तो रिटर्निंग ऑफिसर आसूं तो म्हणपालो आपली ती जबाबदारी न्हू, आपूण येना, विशय थंय थारलो, ताजी फुडें चवकशी ना. सेम त्याच मतदारसंघाचे, म्हापसाच्याच मतदारसंघाचे बॅलट बॉक्स 2022 परत फुटले आनी परत हें घेवन पळय. आमी जेन्ना इलेक्शन कमिशनाचो विशय उलयता पळय न्ही, तेन्ना मागीर प्रश्न पडटा की नेमके इलेक्शन कमिशन अशा टायमार खंय आसता काय म्हणून. हांगासर इलेक्शन कमिशनाची जबाबदारी आसा की ना? इलेक्शनाची पूर्णपणे जबाबदारी इलेक्शन कमिशनाची आसा, ती आनी कोणाचीच ना. सो आमी दुसऱ्याक आनी दोश दिवंकच शकना. इट इज एंटायरली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. मागीर तांची मिशनरी सगळे कडेन ती शिपडलेली आहा. कित्याक हे कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा, आमी म्हणपाची गरज ना. आतां जाला कितें, हालींच्या काळान जेन्ना सुप्रीम कोर्टूच म्हणटा की चीफ इलेक्शन कमिशनर जो आसा तो निश्पक्ष आसचो, म्हणजे ताचो कांय संबंध आसूंक जायना कोणाशीच. म्हणून ताका सिलेक्ट करता आसतना एक प्रधानमंत्री आसतो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसतो आनी एक न्यायाधीश आसतो, चीफ जस्टीस नाजाल्यार ताचो चीफ जस्टीस आसतो. आतां ही ऑर्डर जाले उपरांत कांयच पर्वा करिनासतना चीफ जस्टिसाक काडलो दिसलो, बिल पास करून एमेंडमेंट हाडून चीफ जस्टिसाक काडलो. सो हितून क्लियर दिसता न्ही, हितून कितें दिसता, चीफ जस्टिसाक सिलेक्शन पॅनलांतलो भायर काडलो आनी प्रधानमंत्री आनी आपलो एक सिनियर मिनिस्टर ताणें घातलो. ही गेम सदांच 2-1 जिखतले, ते सदांच 2-1 जिखतले, कोणी सांगतलो. सो थंय इलेक्शन कमिशनाचेर कॉन्फिडन्स जो लोकांचो आसा तो आल्ला. पूण एट द सेम टायम ते आपली जबाबदारी जी आसा ते कायद्यान पाळपाक ते फाटीं सरोंक जायना. डिस्क्रिशन आसा ते रुलींग पार्टीच्या फेवरानूच दितले जंय तांकां डिस्क्रिशन आसा. पूण लोकांक जर जागृत रावप, कित्याक फायनली हे लोकां कडेन येता परत. ही प्रकरणां आमच्या हातान ना, ही लोकां कडेच येतली. आनी लोकांक जर एक गंभीरतायेन विचार करून, हे सगळें घडटा तेजेर विचार करून जर फाल्यां वोट दिवपाक गेले जाल्यार बदल येवंक शकता. पण एट द सेम टायम आज आमी चर्चा स्टार्ट केल्या, लोक आपलो विचार करून वयतले, पूण बलत्यांकूच हाडून वोटर लिस्टान घालून जाय तशें वोटींग करून घेतले तेन्नाय आमकां डॅमेज जावंक शकता. सो सगळ्या डायरेक्शनांनी आमी चतूर रावंक जाय. एक तुमी विशय सांगलो की खंयच्या लोकांक हाडले आनी मत मारलें,
आनी ते आपली मतपेटी वाटयली. ताज्या फुडें वचून हांगासर कितकीशींच उदाहरणां आसा जी महाराष्ट्रान जाल्या, जी हरियाणान जाल्या. जो कॅन्डिडेट आसा तेजी फॅमिली आसा थंयसर, ताज्या बुथा वयलें तेजें मत ताका पडोवंक ना. हें पब्लिकली तांच्यान येवन सांगलेलें आसा. मागीर ही सिस्टमा ताका खंय खंय बांद घालपाचो आमी मागीर. ताजेर खूब लोक उलयल्या, ताजेर खुबशी जागृताय जाल्या. EVM नाका म्हणून सुद्दां एक चळवळ सुद्दां चालू जाल्या. बॅक टू बॅलट म्हणून आतां खूब लोक उलयता. पूण ताका काँग्रेस पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी हांव नकळो कित्याक दिला, पण ताणें एक सोल्युशन दिलां. बरें EVM आसूं दी, पूण EVM बरोबर जी पट्टी पडटा पळय ती 100% कावंटिंगाक एवेलेबल जावची एट एनी गिवन टायम. न्ही, हो मुद्दो ह्याच्या पयलीं जाल्लो की ती स्लीप आहा पळय ती कावंट करूंक जाय म्हणून. पूण ही कावंट गेली ना. आनी दुसरी गजाल रिजल्ट डिक्लेअर केलो आनी परत मागीर कितें सांगलें खबर आसा, ना आमी त्यो कावंट केल्यो म्हणून. हें जावचें ना कित्याक वरसून मागीर. हेच ते आतां हांगा आतां जो पर्यंत ओपोजिशन पार्टीज ज्यो आसा आनी तांची मशिनरी जो पर्यंत स्ट्रॉंग रावना आनी तांचें ऑर्गनायझेशन स्ट्रॉंग रावना तेन्नाच कितें ती फायट तेन्नाच दिवची पडटा बूथ लेवलाची. म्हणजे ते कावंटिंग हॉलानच तेन्नाच हें सगळें करचें पडटा, कित्याक मागीर विलंब जाता आनी देन इट इज टू लेट टू डू एवरीथींग. सो एक्चुअली हो विशय आसा पळय तो खूब मोठो चर्चेचो विशय आसा. आनी तो कित्याक आतां तुमी म्हटलें की थंय कावंटिंग हॉलानूच जावंक जाय म्हणून. आमकां अशेंय दिसून येयलें कावंटिंग हॉलानूच अशें जालें. असले गोश्टी घडल्यो हांगासर, घडोंक ना अशांतलो भाग ना. पूण हांगासर एक विशय आसा. आज तुमी जेन्ना इलेक्शनाक वयता, पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा पळय, आज काँग्रेस एक मोठी पार्टी. अशा टायमार म्हाका एक सांगात, फुडले 27 इलेक्शन आसा पळय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी कुशीक काडूंक जाय, हो खंयचोच धोको उरोवंक जायना आनी आमकां त्या पद्दतीन इलेक्शनाक वचोंक जाय. म्हणून तुमी एज अ पार्टी म्हणून कितें करतले? एज ए पार्टी आमी आतां एटलिस्ट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणटा ते आमी आतां चर्चा करता आनी हालींच हेजेर चर्चा जाल्या बरीचशी. ताची एक हें कॉग्नायजन्स घेवन पार्टीन पावलां मारची पडटलीं. हांव म्हजे सायडीन आतां हांव ऑलरेडी खूब उलयलां, हो विशय सुरवात जाली हांगाच्यान. आनीक उलयलां म्हणटकीच ते सिरियसली जर पार्टीन घेत आनी हांव समजता की पार्टी घेतली म्हणून, कित्याक हांवें तुका सुरवातेच सांगलां की आय एम काँग्रेस, सो हांव उलयतां तें काँग्रेस म्हणून उलयता. सो कितें तरी पावलां मारची पडटली. कशी मारपाची, कितें मारपाची ती पक्ष फुडारी सांगतले. हांव काय सद्याक त्या फुडारपणान ना. सो लेट देम डिसायड. म्हजो हेल्प जाय जाल्यार आय एम ऑलवेज देर टू सपोर्ट. तुमी एक सिस्टमीन काम केलां, एडमिनिस्ट्रेशन तुमकां खबर आसा, मागीर डेफिनेटली तुमचो हेल्प कदाचित घेतलो जाल्यार तो ते पार्टीकूय बरो ठरूं शकता. आतां आमी येवया स्पेशल ज्या मतदारसंघाचो तुमी विशय काडला, पणजी मतदारसंघ, त्या मतदारसंघाचेर येवया. हाज्या पयलीं तुमी ह्या मतदारसंघान इलेक्शन लडयलां. आज परत जर इलेक्शन लडोवपाचें जालें आनी जर तुमी इलेक्शन लडयलें जाल्यार ही जी हें आसा पळय न्ही, ही अडचण आसा की हो जो धोका आसा पळय तो खंयच्या आदाराचेर कसो पयस करतले मागीर तुमी? पयस करपाक हांवें सांगलां आनी आतां परत सांगता. हें पळय, एक जेन्ना वोटर रजिस्टर जाता आनी तो फॉर्म 6 यूज करून तो रजिस्टर जाता तेन्ना एक ताका डिक्लेरेशन दिवचें पडटा. तें डिक्लेरेशन जर चुकीचें ठरलें जाल्यार ताका शिक्षा आसा. आज पर्यंत आमी हाजो उपयोग करूंक ना. म्हणून हांव प्रत्येका कडेन मागतां, जेन्ना तुमी कोणाचेर ऑब्जेक्शन घेता आनीक तो मनीस वोटर लिस्टांतल्यान भायर पडटा तेन्ना रोखडेच ती मामलेदार पळय ऑर्डर काडटा रिजेक्शनाची काय डिलिशनाची, ती कॉपी पुलीस स्टेशनार धाडपाक जाय. हांव इलेक्शन कमिशना कडेन आतां मागपाचो आहा की ऑब्जेक्टरानूच कित्याक पुलीस स्टेशनार घालपाक जाय कागाळ. तुमी सुद्दां सो मोठो जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करता ताजी एक प्रत तुमी पुलीस स्टेशनार जबाबदारी चड आसूंक जाय न्ही इलेक्शन तुमची आसूंक जाय. कारण ते सांगता न्ही फ्री अँड फेअर इलेक्शन जावंक जाय. हय मादे बाबा, हांव हाजेर म्हाका दिसता ह्या 2 दिसां भितर हांव हें मांडटलो इलेक्शन कमिशना कडेन की तुमी हेजेर इमिजिएट पुलीस कारवाई जावपाक जाय. कित्याक सेक्शन 31 ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ पिपल्स एक्ट तुमी काडून पळया. हें क्लियरली सांगता की जो कोण फॉल्स डिक्लेरेशन दिता ताचेर कारवाई जावपाक जाय. आनी फॉल्स डिक्लेरेशन दिता तो मनीस आपूण एनरोल करूंक सोदता तोच न्ही, ताका सपोर्ट करपाक सुद्दां. म्हणजे तो आतां रावता, हांवें NOC दिली, हय हो म्हज्या घरान रावता, हो कोण तरी हो बहादूर ताप्पा म्हज्या घरान रावता, NOC कोण दिता? गोंयकार कोण तरी दिता, ताचेर सुद्दां एक्शन जावपाक जाय. कितें जबाबदार धरूंक जाय, ताकाय जबाबदार धरूंक जाय असो कायदो म्हणटा. कित्याक ती होल कन्स्पिरसी जाता. तो मागीर तुका हेल्प करता तो BLA ना बूथ लेवल एजंट आसता पार्टीचे, BLA म्हणटा ताका, तो हेल्प करता ताका. अशी मास क्वॉन्टिटी तो नांवां घालीत आसता, अपलोड करीत आसता. तातूंत सांपडले उपरांत ताजेरूय एक्शन जावपाक जाय. तांकां अप टू 1 year जेल भोगपाचें एक प्रोविजन आसा. हें जर इम्प्लिमेंट केलें आनी टेस्ट केस म्हणून घेतली, आतांच म्हाका एक कोण तरी सांगतालो की वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन 15 नांवां डिलीट केली म्हणून कोणे तरी जागृत मनशान. सो ती एक केस आमी पुलीस स्टेशनार धाडून टेस्ट करपाक जाता. सेकंड,
बरे BLO आसा म्हजे कडेन हांगा 8-9 आसा की एट द सुरवातीकच म्हणजे ताणें अपलोड केली आनी ती BLOक पावली आनी BLOन जेन्ना चवकशी केली ताणें रिजेक्ट केली. मामलेदाराक सांगलें दीज आर फिट फॉर रिजेक्शन. आतां ताणें पळयलें की हाणें फॉल्स डिक्लेरेशन दिलां म्हणून. खरें म्हणजे ताजेर रोखडीच केस जावंक जाय अंडर सेक्शन 31. आनी अश्यो जर केसीस वाडत गेल्यो जाल्यार खूब लोकांक जेल भोगची पडटले आनी थंयच्यान तो प्रमाण कमी जातलो. आतां एक गजाल आसा, आमी हे सगळ्यांनी ही सिस्टम ही आनी बरी लेंथी सिस्टम, पूण ही सिस्टम ज्या जाग्यार पावता पळय, ज्या EVM पर्यंत पावता त्या EVMचेरूच संशय आसा. म्हळ्यार म्हाका एक सांगात, हें सगळें करता आसतना EVMूच जर चेंज केलें, तेंच जर बंद केलें, परत बॅलेटाचेर येयलें जाल्यार कशें जावं शकता? दॅट इज द बेस्ट सोल्युशन. तितून आनी दुबावच ना. पयलीं आशिल्लें तशें एक दीस सुबेज लागूं रिजल्ट येवपाक, पूण बॅलट इज द बॅलट. हें व्हडल्या व्हडल्या राष्ट्रांनी जांणी पयलीं EVM इंट्रोड्यूस केल्ले, जर्मनी तयार केले, चिप तयार केली, त्यांच्या राष्ट्रांनी सुद्दां, जर्मनी सारक्या राष्ट्रांनी कोर्टानच सांगलें नथींग डुईंग. तुजो वोट जो तूं घालता तो ते इलेक्ट्रॉनिक सर्किट पळय आसता तातूंतल्या तो खंय पावता तो म्हाका कसो कळटलो? कितें आतां तुमी स्लीप म्हटल्या, पूण ती स्लीप काय तुमी मेजूंक सोदिना. ती पडटा थंय, ती खरेंच तीच पडटा काय कोणीची पडटा तेजेरूय तुवें कांय क्लॅरिटी ना. सो तशें जर पळोवपाक गेल्यार तुमी सांगता तें सारकें, द बॅलट इज द अल्टिमेट सोल्युशन. हे सगळी खंयची झंझट नाका. म्हजें मत हांवें खंय मारलां तें सारकेंच म्हाका विश्वास आसूंक जाय, जाल्यार ताका लागून तो बॅलट जाय. आनी बॅलट येयलो जाल्यार खुबशे फसतले. हें आतां चल्लां तें सगळें फसतलें म्हणजे सगळें चेंज जातलें. सगळेंच चेंज जातलें. हें चेंज जावचें ना, वोटर वाडोवपाचें चेंज जावचें ना, पूण वोटर बंद करपाक, हे पळय भायले वोटर येवन एड करून घेता ते बंद करपाक आमीच जागृत रावचें पडटलें. कित्याक सत्ताधारी पळय आसा ते प्रेशर घालीत रावतले ऑफिसरांचेर. बरे ऑफिसर मेळ्ळे जाल्यार ते रेजिस्ट करतले, तांची बदली जातली. एट द मोस्ट ताच्या फुडें कांय जावचें ना. पूण जे येता ते जर सकम जाले जाल्यार कांय करूंक शकना. म्हणून लोकांनी जागृत रावचें पडटलें. आनी हें सगळें केन्ना जाता? मागीर जाता, रिजल्ट येता आनी ताच्या नंतर चवकशी सुरू जाता, 5 वर्सां चलता आनी हे तो सत्ता भोगता, हे सगळ्यो गोश्टी करता आनी तो मागीर दॅट इज टू लेट. मागीर कांय करूंक शकना, कांय उपाय ना ताका. ते कोर्टान ते मागीर इलेक्शन पिटिशन जाता, दॅट गोज टू द हायकोर्ट. हायकोर्ट मागीर तें पिटिशन आयकता, एविडन्स येता आनी सगळें जाता. म्हणून जर केन्ना केन्ना टर्म सोंपन मेकळे जाता. आतां एक लास्ट मुद्द्याचेर आमी हें करुया. आतां फाल्यां 2027 इलेक्शन आसा. आज भारतीय जनता पार्टी सत्तेन आसा, काँग्रेस विरोधान आसा. काँग्रेस खुबश्यो गोश्टी कितें तरी घेवन वयता आनी सगळें टॅकल करून आमी सत्ते पर्यंत पावतले म्हणटा. 27 कितें चित्र आसतलें गोंयांत? 27 बरे भशेन जर काम करीत जाल्यार सगळें बदलूंक शकता. कित्याक आतां 3रो टर्म, असोय बी टर्म न्हू की ताणें कितें तरी व्हडलें अशें कितें प्रदर्शन केलां की कितें तरी बदलून दाखयलां की गोंयकारांचें कल्याण केलां, असलें कांय ना. सगळीं स्कॅमां. आतां पळय आज एक रिपोर्ट आसा, कितले तरी हजारांनी ते DSSY कितें तरी ती पेन्शन मेळटा ते बोगस म्हणून, कितले हजारांनी. बरोबर. म्हणजे तुमचें सिस्टमच सारकें ना. मागीर एकदां तुमकां याद आसा कोविडाच्या टायमार ते लेबर सेसांतले पयशे ते गरिबांक दिवचे म्हणून एक ऑर्डर काडली, केंद्र शासनान ऑर्डर काडली आनी मागीर तो फंड पळय आसा ते सत्ताधारी म्हणजे BJPच्या पक्षांतले कांय सरपंच सुद्दां घेवन गेले. सगळे घेवन गेले. असो बोवाळ पेपरार आयली. ताच्या फुडें वचून कांय कॉन्ट्रॅक्टर आसले पळय तांच्यान कितकेशे म्हणजे लाखो रुपया तेंच्यान थंयच्यान सायफन ऑफ केले आनी इतले ओपन जाले, इतली स्कॅमां जाली. सो ताका लागून हांव विचार करपाक जाय, अशें ताणें व्हडलें करूंक ना. सो एंटी इन्कम्बन्सी फॅक्टर आसतलोच तांचे विरुद्ध, पूण कॅच करपाची गरज आसा. कॅच करपाची गरज आसा. ती कॅच करपाक जर मनीस ना जाल्यार बाय डिफॉल्ट दे वील कम बॅक. तें जावपाक जायना. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले. तुमी एक अनुभवी ऑफिसर, एडमिनिस्ट्रेशनाचो तुमकां सगळो अनुभव आसा. ज्या सिस्टमीन कांय गोश्टी चलोवंक जाय पळय ताचेर तुमचो आग्रह आसा. तुमी बऱ्या पद्दतीन हो इलेक्शनाचो विशय आमचे कडेन मांडलो. हेच्या फुडें ह्या इलेक्शनाचो विशय आसूं किंवा बाकीचे ह्या संदर्भांतल्यो कांय गोश्टी आसा पळय त्या संदर्भान आमी तुमकां परत आपयतले. आयज आमी हांगासर थारोवया. तुमकां धन्यवाद. धन्यवाद.